म्हणटात न्हय, सकल दवरल्यार मूय चोरून वता आनी पेडार दवरल्यार कावळो चोरून वता म्हणून मनशाचें चिंतप, दांतांक दांत आनी दोळ्याक दोळो. पूण असलें धोरण आमी घेवन जियेलें जाल्यार जातलें काय? प्राचीन काळांत आमी जाय तें बोक्सोण्या वयर उलयतांव आनी नियाळटांव, पूण खरेपणी दुसऱ्याक बोक्सोणें दिवंक आमकां बोक्सोण्याचें काळीज आसंगाय? सांजुजीच्या आश्रकांत बोक्सोणें आमच्या जिवितांत कितलें मोलाचें तें ह्या चलचित्रांतल्यान आमी दाखयतांव. देवान सोबीत सुंदर संवसार रोजून शेगी पळय ताणे मनशाक रोजलो. अस्तोरेचो सांगा ताका दिवन एकूच हुकूम दिलोलो. देवा सारको आपण जातलो चिंतून मुनीस पळयात तो काळी पडलो. सैतानाच्या बुलोण्याक बुलोन पातकाचो गुलाम जालो. संसारान तेन्ना पातक आयले पातकान उजी येताली. देवाड वचोन मनशाक पोया मरणाची क्यास पाव जाली. गुलामाची सोडवण मेवन गरज आसली त्या बोक्सोण्याची. बापान पुताक संवसारान धाडलो सुटका करूंक मनशाची. जेजू संवसारान पळयतकच सगळ्यांक बरेपण बेल्याक बोक्सूंक ल्हान विकायेन चलून जेजून आमकां शिकयले. पोलवारांक सापडलेले बायले जेजून दिले पोयात बोक्सोणे. पातोक नासलेल्यान फातोर मारचो अशें जेजून फोरमायले. दोर मारीत तर आमच्या जिवितान कितें जाय दिसोन येता. राखण जायगा की पोंडार जावन घेवन सगळ आमी जियेता. बोक्सोणें दिवंक जेजून शिकयलेले ताची देख आमी येवया. बोक्सोणें दिवंक तशेंच बोक्सोणें घेवन जिवितान आमी वावुरया. सोणें दिवन तशेंच बोक्सोणें घेवन जिवितान आमी वावुरया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी भूत आनी पवित्रात्मो आपलो आशिर्वाद तुमचेर घालूं. God bless. God bless. Father, excuse me. Yo. Father, आज तुवें शर्मा एकदम बरो सांगला. आमी दुसऱ्यांक भोगसूंक जाय म्हणून. पूण दुसऱ्यांक भोगसोणें दिवपाक कितलें डिफिकल्ट हें तूं जाणाय फादर. पॅट्रीक, हांव जाणा भोगसोणें दिवंक तितलें सोंपें न्हय. म्हज्या जिवितांतलो एक अनुभव हांव तुका सांगतां.
हांव जेदना फाटले फिरगुजेंत आसलो तेदना हो अनुभव म्हाका मेळ्ळो. रॉय नांवाचो एक तरणाटो आसलो. गुड मॉर्निंग फादर. गुड मॉर्निंग फादर. ब्लेसिंग रॉय. तूं सदांच मिसाक येताय आनी मिसाक येना तेदना सदांच येवन सांतिस्मांक तूं भेट दिताय. तर अशें कित्याक फादर? हांव म्हज्या कुडीक जाय तितलें खाता आनी म्हजी कूड मजबूत दवरता. पूण फादर, कुडी वांगडा ओतमोय आसा न्हय. ओतम्याक बसूंक हांव मिसांत वांटो घेता. आनी फादर, मिसांत वांटो घेवंक मेळना जाल्यार हांव म्हजो इल्लो वेळ प्रेरमांत येवन जेजू सांगाता सारता. हो जाबाब तुज्या तोंडांतल्यान रावो नासलो. तुजे सोबे आसलें बरेंपण सदांच चालू दवर. देवान तुका आपल्या आशिर्वादान भरूं. थँक्यू फादर. तूं कांयच भियेनाका, हांव आसा न्हय. देव बरें करूं. पूण एक सांग, सगळीं हांसतालीं तर तूं कित्याक हांसोंक ना? अडचणेक सापडलेल्यांक हांसप हें मनीसपण न्हय, पूण मनशाक मनीसपणाचो आदार दिता आनी सकल पडलेल्यांक वयर काडटा ताका मनीसपण म्हणटात. सारकें तुजें. कितले जाणवायेन भरलेलो मनीस तूं. देवान तुका उपट देण्यांनी भरूं. थँक्यू अंकल. रॉय, परवां आय एम प्रोजेक्ट दिवपाची डेड लायन आनी आमचो प्रोजेक्ट अजुनूय तयार जावंक ना. रॉय, तूं आमकां हेल्प कर न्हय? या शुअर, बट तुमचो टॉपीक कितें? लेबर वेलफेअर फेसिलिटी. सिंपल, लायब्ररींत वचून ह्युमन रिसोर्स जर्नल घेयात, प्लस पय पेपराचेर त्या टॉपिका वयर एक आर्टिकल आयलेले आनी म्हजे लागीं थोडे नोट्स आसात, ते तुमकां वॉट्सएपार धाडून दिता. थँक्यू. वेलकम. रॉय, जायते दीस जाले हांव तुका कितें तरी सांगूंक सोदी, पूण आनी कितें सांग न्हय. हांव तुजो कालसांतान मुख करतां आनी तुका म्हज्या फुडाराचो सांगाती करूंक म्हजें सपन आसलें. आय एम व्हेरी सॉरी, हांवें हें म्हज्या मनांत केन्नाच घेवंक ना. सद्याक म्हजें मन फकत शिकपाचेर, म्हजें स्पेशल अशें कोणूच ना. म्हाका सगळें स्पेशल. रडो नाका, रडो नाका. इफ यू डोंट मायंड, वी कॅन बी फ्रेंड्स. Friends, best friends forever. Okay Susan, maka sarak meok jai, hau tuka upran meota. Hi baby, aaj kiten tor ogent boson asa ase te kiten jaun. Ya maja kaalzachi bhavna ani he maja kaalzache ulas aaj tuka sangle bagar haravcho na. Hau tujo kaalzantan mok korta. I love you. But I don't. I'm sorry. हांवें फक्त रॉयाचो मोग केला आनी काजार जाली जाल्यार फक्त रॉया लागी. अरे मॅग, टेन्शन कित्याक येता? सुजानचो मोग स्विकार करून तुका मानून घेतले न्हू. पूण तुका मानून घेवंक तुमच्या मोगाच्या रस्त्यार एक कांटो आसा, तो काटो तुवें पयलो काडून उडचो पडटलो. आनी तो काटो कोण तो? सुजानान ऑलरेडी सांगला. सो होय, हांव तशेंच करतलो. चल या. मामी, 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 मामी. बाबा, सांग कितें जालें? हांव क्रिस्टोगेर वचून येता. क्रिस्टोग प्रोजेक्टाक हेल्प जाय खंय. वच, पूण बरो करून वच आनी बेगीनूच ये, चड उशीर करिनाका. बरें मामी.
सॅम हो पळय आयलो. रॉय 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 आमकां तुजो आदार जाय. तूं एक मनीस जोखमी जावन पडलेलो आसा आनी ताका हॉस्पिटलांत व्हरोंक जाय. चल या आमी. जोखमी जाला म्हणून सांगतले तो मनीस खूप आसा. हांगासर तर कोणूच ना. पण तू आसा न्हय. किती हा ओय तू. हे रॉय ही तुझी नाटकां चलची नात. तुका बरे भाशेन सांगता. बऱ्यान सुजानाची वाट सोड ना तर वायट जातले. पण हांवें तर कांयच करूंक ना जाल्यार. अरे तुझी शाणेपणां चलची नात. तू आमच्या मोगाच्या रस्त्यार कांटो कसो आसाय तुका निमणे पावट सांगता हांव. बऱ्यान सुजानाची वाट सोड ना तर वायट जातले. तुज्यो धमक्यो तुकाच दवर आनी सुजन तुका तुझ्या जिवितांत जाय जाल्यार तुज्यो ह्यो वायट कोरण्यो सोडून दी आनी सुजनाचें काळीज जिखोंक घे. काळीज जिखोंक जाय. मात्शे हॉस्पिटलान व्हरप जाय. बरें तर ताका गाडयेन घालया. चल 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 मात्शे बेगीन. सांबाळून सवका सवका. बेगीन बोल. कशें दिसता? कशी आसात? आमी आसात बरी इन्स्पेक्टर. म्हजो पूत कोणाचेंच वायट करिना जाल्यार ताका कित्याक मारलो? म्हाका जाय जाणे हो काळज म्हज्या पुता सवें केला ताका कडक सजा दिवं. रॉय आमकां जाणा जावंक जाय हो तुजेर आक्रमण कोणें केला तो. इन्स्पेक्टर म्हाका कांयच उगडास येना आनी हांव नको तें कोण तें. बाबा तूं आमचे लागीं सिंतिदान उलयताय. तूं सांग न्हय तें कोण तें. आमकां ही केस फुडें व्हरोंक तुमचोय आदार जाय. आनीक रॉय तुजेर हें आक्रमण केलां तांची आमकां नांवां जाणा जावंक जाय. इन्स्पेक्टर ते एक जाण आसले. हांवें तांची तोंडां पळोवंक ना कारण ते धांवले. रॉय तेगांची नांवां सांग. इन्स्पेक्टर ताणें म्हजेर फाटल्यान ताणें अटॅक केलो. हांवें तांकां पळोवंक ना. सद्याक आमी वेतो. तकलेर मातसो येयलो पेज दी आनी ते कोण ते आमकां सांग. चवकशी करूंक आमी परत येतले. चल आमी या. बाबा हांव जाणा तूं कितें तरी लिपयता. हांव जालोलो जाल्यार तांची नांवां सांगून तांकां कडक सजा दितलो आसलो. अंकल तुका देव बरें करूं. तुवें म्हाका दोतोरागेर हाडलो. हांवें तांची नांवां काडलेली जाल्यार पुलीस तांकां धरून वतले आसले आनी तांचो फुडार पिड्ड्यार जातलो आसलो. हांवें तांकां बक्षिल्लें अंकल आनी तांचें जिवीत नसरूंक हांवें तांकां एक सुयेग दिला.
तोरो आसलो म्हज्या जिवितांतलो अनुभव। सोजमलो फादर हांव। बोक्सणें दिल्यार कितेंच उणें जायना। बोक्सण्याची व्हडविकाय म्हणल्यार ही, बोक्सणें एक वो दोन पावटी न्हय, बोक्सणें 70 पावटी 7 आनी गरज पडल्यार त्याहून अदीक आमी दिवंक जाय। हातूंत बोक्सण्याचें व्हडपण आसा। तुका देवान बोक्षिल्लो जाय तितलेच बेगीन तूं तुजेर चुकतेलेक बोगस। क्रिस्ती धरोवन बोक्सण्याचेर आटापलेलो आसा। बोक्सणें दितलो आनी बोक्सणें मागतलो, दोगूय महान। आमी जेजूची पाटलावदारां। बोक्सणें कितें आनी कशें दिवचें हें जेजून आमकां शिकयलां। आमी जेजूची पाटलावदारां म्हणटच बोक्सणें आमच्यान कुशीन धरूंक जाता काय ह्या चोलचित्रांत आमी पळयलां। तो तरणाटो आपल्या सोबे आसलेलें बरेंपण आपल्या जिवितांत दुसऱ्यांक दीत रावलो, पूण कांय मनशांनी त्या तरणाट्याचेर आक्रमण केलो। पूण त्या तरणाट्यान त्या मनशांक बोक्षिले आनी तांचें जिवीत नवसरूंक तांकां एक सोयेक दिलो। त्याच परी सोर्गेस पाप साहेब जुवांव पावल दुसरो हाचेर फार मारतल्याक पाप साहेबान बोक्षिलो आनी बोणकोणींत वचोन ताका बॅट दिली। सगल्यांवून व्हडली देख आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमची सोडवण करच्या पासत ह्या संवसारांत आयलो, पूण शेकी ताकाच कुर्सार किळायलो। जेजून आपणाक कुर्सार किळायतल्यांक बोक्षिले म्हणून बापा तांकां बोगोस, ते नोकळत ते कितें करतात ते। तर आयज आमी उजवाडाची क्रिस्तांवां कशीं बोक्सण्याक आमच्या जिवितांत म्हत्व दिवन जेजूच्या पुनर्जिवतपणांत वांटो घेवया। Thank you.